गोवा कॅन आमी रोड सेफ्टी मंथ म्हणजे म्हयनोभर आमी रोड सेफ्टीचेर जागृताय करता आणि जे मिनिस्ट्रीन सांगले की 14 जानेवारी ते 15 फेब्रुवारी जावचे म्हणून ते इंटिमेशन लेट जाले उपरांत आमी 28 फेब्रुवारी जानेवारीसून स्टार्ट केले आनी 29 फेब्रुवारी आमी सोंपयता अशें आमी थारयलें. एक्चुअली आमी तरेतरेच्या गांवांत वयता जागृताय करपाक, कित्याक प्रत्येक गांवांत आतां रोड सेफ्टी आनी ट्रॅफिक मॅनेजमेंट कमिटी स्थापन जावपाक जाय प्रत्येक पंचायत आनी म्युनिसिपालिटींत. हे जागृताय करपाक आमी तरेतरेचे वयतात प्रोग्राम करपाक. जेन्ना हांगा हरमल हो इशू जालो आनी काही दीस पयलीं आमी ह्या कॉलेजीन गिरायक संरक्षण कायदे बाबतींत उलोवपाक आमी येयले आनी तेन्ना आमी सगळे स्टुडंटा कडेन उलयले, प्रिंसिपल सगळे टिचरांक बी उलयले की रायट टू सेफ्टी म्हणून एक पयलो हक्क आसा गिरायकाचो. सो त्या विशयाचेर आमी खूब उलयले, हेल्मेट कसो आसचो बी सगळे आमी उलयले. पूण जेन्ना 17 तारखेक हरमला जेन्ना हें घडलें आनी प्रिंसिपलान आमकां सांगलें की साहिल म्हणटा तो भुरगो ह्या कॉलेजीन शिकतालो F5, तेन्ना आमकां दिसलें की त्या दिसा आमी उलयताले हांगा बस स्टॉप जाय, हें जाय तें जाय. पूण आमी म्हणलें स्टुडंट जर आयज हांगा भायर उबे रावले आनी एक थोडो टायम घेवन हो विशयाचेर हायलायट केलो. एक म्हळ्यार साहिलाचो जो जीव गेलो त्या दिसान त्याच्या भावाक आनी अशे कितले स्टुडंट आनी लोक काल पासून पळयत जाल्यार 3 एक्सिडेंटान लोक मेल्लेले आसा. कांय हेजेर एक जागृताय जातली पेडण्या तालुक्यान, आनी पेडण्या तालुक्यान आमी वाचता कितले एक्सिडेंट जाता रोडाचेर. पण बदल केन्ना येतले? बदल येतले केन्ना आमच्या मनाचेर परिणाम येतलो, आमी चिंतूंक लागतले की खंय तरी सुदारप जावपाक जाय आनी तितून सगळ्यांनी हातभार घालपाक जाय. म्हणून आयज आमी ट्रॅफिक पुलीस आनी डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्टा कडेन आमी मागले आमचे बरोबर जॉयन जावचे. ट्रॅफिक पुलीस येयले, कांय कारणां लागून मोपा एअरपोर्टा कडेन तेंच्यांनी एक जॉयंट ड्रायव्ह चालू आहा तेंचो. पूण आमी सगळे कडेन कितें सांगता की लोकांनी ट्रॅफिक पुलीस डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट बरोबर आमी काम करून सोल्युशन काडपाक जाय. PWD जे आसा त्या रस्त्याचे इन्चार्ज आसा. आयज आमी पळयतात येतना कितले हांगा रोड सायन ना. ही सर्वीस रोडाची पळयत जाल्यार बाबत परिस्थितीन आसा. पण हे केन्ना बदल येतले? बदल येतले जेन्ना विणनोडे गांव जे हांगा आसा पंचायत आसा ती रोड सेफ्टी कमिटी एक्टीव जाली. त्या कमिटीन 7 जाण आसा. एक सिनियर सिटीजन आसा, एक बिझनेस करपी मनीस आसा, एक स्टुडंट आसा, एक लेडीज आसा. हे सगळे लोकांनी आपले कितें विशय आसा ते मुखार घातले. म्हाका दिसता खुबशे हांगा गांवचे विशय रोड सेफ्टीचे बाबत बद्दल सेटल जावपाक जाय जातले. आनी आयज आमी एक उलो मागता सगळे स्टुडंटाक, न्हय फक्त गव्हर्मेंट कॉलेज हांगा पूण सगळे हायर सेकंडरी सगळे बाकीचे कॉलेज बी आसा की खंय तरी आमी इनवॉल्व जावन आमी सोल्युशनाक वावरपाक जाय. गोवा कॅन एकूच आमी मेसेज दिता की ह्या रोड सेफ्टी हाडपाक 2 जबाबदारी आसा. एक पर्सनल की आपूण ISMाक हेल्मेट घालतलो, हांव स्ट्रॅप घालतलो, हांव म्हजो सीट बेल्ट घालतलो, सगळे गाडयेन जे बसता तांकांय सांगतले सीट बेल्ट घाल म्हणून. दुसरें हांव फक्त बस स्टॉपार बसीन चडटलो आनी देंवतलो. आज आमी पळयत जाल्यार वडा कडेन, पणसा कडेन, माडा कडेन, लायटीच्या खांबे कडेन उबे रावतात. एक रिजन आहा ताका, बस स्टॉपूच ना. रावंड बोर्ड जो घालपाक जाय तो बस स्टॉप आमी मागूंक जाय आनी त्या स्टॉपार आमी उबे रावपाक जाय. ऑटोमॅटिकली बस थंय उबे रावतले. आज कितें करचें, मदींच बस स्टॉप बस बंद पडली, फाटल्यान गाडी येता मारता, अशें कितले केसी आहा. दुसरें आमची गाडी ब्रेकडावन जाली. आमी कितें म्हणटात, गाडयेन एक ट्रायंगल हें आसा, वॉर्निंग सायन आसा, ती भायर घाल. आयज आमी पळयता ट्रक बंद जाता. आतां येता वाटेर आमी पळयला एक खामो झाडां पानां कितें लायली आनी गेलो. अशे कितले कडेन एक्सिडेंट जाता कित्याक खुबश्या लोकांक खबर ना. दुसरो एक म्हत्वाचो पॉयंट आसा, मोटो व्हेकल एक्टान चेंज जाल्लो आसा आनी हो चेंज जालो म्हणजे Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.